हर एका वस्तूंक जिवींक रचून जीव दिल्ल्या जीवदातारा तुका एकल्याकच फावो मान आनी महिमा पदवी आनी राजवडकी ससनाच्या ससनाक कित्याक हर एक वस्तू तुवें रचलेल्या हर एका वस्तूंक तुवें जीव दिलाय तुजे वरवींच ते जीवन आसा ते अस्तित्वांत आसात ह्या पस्त तुका अर्गां दिता देवांचो देव तूं रायांचो राय तूं धन्यांचो धनी तूं ह्या पस्त तुका अर्गां दिता तूं आदी आसलोय आतां आसा आनी सदांकाल ससनाच्या ससनाक तूं एकलो मात्र आसतलोय ह्या पस्त तुका अर्गां दिता सगळी पदवी प्रताप वैभव तुजे तावन आयला रायांचो राय तूं धन्यांचो धनी तूं देवांचो देव तूं ह्या पस्त तुका अर्गां दिता सगळी गिरेस्तकाय मान महिमा धन दिर्वें तुजे तावन आयला ह्या पस्त तुका अर्गां दिता तूं आरंभ आनी अंत तूं अल्फा आनी ओमेगा तुंच पयलो आनी निमाणो काल आज आनी सदां सर्वदा तूं एकलोच सर पदवेदार देव ह्या पस्त तुका अर्गां दिता सगळी राजवडकी पदवी तुजी जावन आसा ह्या पस्त तुका अर्गां दिता सर्गी भुमी आनी पाताळी जें कितें आमच्या दोळ्यांक दिसता दिसना तें सगळें तुवें अस्तित्वांत हाडलाय त्या सगळ्यांचो रचणार आनी धनी तूं जावन आसाय ह्या पस्त तुका अर्गां दिता तशेंच भोव मुगळा बापा परत एक नवो दीस दिलाय बरी भलायकी दिलाय कुडीचे मदींचे आत्म्याची धादोसकाय दिलाय तुका वळखल्या ह्या बाबणी भुरग्यां सांगता सगळो दीस तुजी स्तुती करूंक तुजें आराधन करूंक तुका महिमा दिवंक आनी तुजें उतर आयकून ह्या संवसारांत कुरपा जोड घेवचो अवकाश तुवें आमकां दिलाय ह्या पस्त तुका अर्गां दिता तुजें उतर आयकूनच्या पयलें म्हाका आनी तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयल्या त्या बाबणी भुरग्यांक आमकां हर एकल्यांक तुज्याच पांयां दळा समर्पण दिता तुवें बसयल्या त्या देवदूतांचो आमी आदार मागता कित्याक तुवेंच म्हळाय तुजे पांय पत्राक आदलोंक हांव दिवचो ना आनी आपणाक भियेतल्यांक सरस्वराचे देवदूत वेडो घालतले म्हण तुवें सांगलाय बाच्या बी जोडतल्यांच्या आदारा पासून हांवें तांकां धाडला म्हण तुवें सांगलाय आनी तुमच्या ह्या जिणयेच्या पयणार तुमकां ते आदार दितले म्हण तुवें सांगलाय तीच बासवणी सरस्परा आमी उगडास करता आनी तेच देवदूत आमच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक ह्या हॉलाच्या मुखल्या फाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक आमच्या आदारा खातीर तूं धाड तशेंच मार्गदर्शन दिवचो तो पवित्रत्म न्हय पदवेन ह्या बोळान बघा तुज्या आत्म्याच्या सक्तेन आमकां चलोवचो तस पवित्रत्म आमची काळजां मन अंतस्करणां तुज्या अधीन घेवंक आनी ह्या संवसाराची खुशी न्हय बघा आत्म्याच्या सक्तेन आमी जिवन तुजी खुशी करूंक तूं आमकां शिकय हे मागणें खालतेपणान आमी करता तेच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 न्हय पदवेन न्हय बोळान बगार म्हज्या आत्म्याच्या सक्तेन तूं आमकां चलयताय सरस्पुरा देवा न्हय पदवेन न्हय बोळान बगार तुज्या आत्म्याच्या सक्तेन तूं आमकां चलयताय सरस्पुरा देवा तेच आत्म्याच्या सक्तेन तेच आत्म्याचें उतर आयकूंक आयिल्ल्या मोगाळ भावा भयण्यांनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो कन्नडांत एक ल्हानशी सांगणी आसा तुमी आयकला जावंक पुरो ಹುಟ್ಟಿದವನು ಸಾಯಲೇಬೇಕು ಸತ್ತವನು ಪುನಃ ಜೀವಿಸಲೇಬೇಕು ಆದ್ದರಿಂದ ಈ ಅನಿವಾರ್ಯವಾದ ನೀನು ನಿನ್ನ ಕರ್ತವ್ಯ ಪಾಲನೆಯಲ್ಲಿ ದುಃಖಿಸಬಾರದು म्हणून जल्माल्याक मरोंक आसा आनी मेल्ल्याक परत्यान जियोंक आसा तेदोळ पर्यंत तुका आनी म्हाका एक कर्तव्य आसा तें कर्तव्य तुवें आनी हांवें कितें करीची तें पाळीची दूख जावं दी सूख जावं दी तें कर्तव्य पाळूंक तुवें आनी हांवें चुकोवंक नजो आतां कर्तव्य कसलें तुमी जाणात आमी विश्वासाची वाट धरला वय मू धरला की धरूं ना तुमी खंयची वाट धरला अंधविश्वासाची विश्वासाची वाट आमी धरला खाली धरल्यार पुरो गी अखेर पर्यंत त्या वाटेर चलोवंक आसा गी ना जिवंक आसा गी ना जायत्यांनी ही विश्वासाची वाट विंचून काडली पूण तांकां अखेर पर्यंत थी रावंक जालें गी जावना मोगाळ भावा भयण्यांनो आमकां आमच्या इच्छेन ह्या विश्वासाच्या वाटेर जिवंक जायना पूण देवाच्या पवित्रत्वाचो सांगात तुका आनी म्हाका आसा जाल्यार आमी ह्या वाटेर जिवंक जाता ह्या वाटेर आमी चलोवंक जाता निमाणे घडी पर्यंत आमी ताका विश्वासी रावोंक जाता आतां तुमचे लागीं हांव विचारतां देव म्हणल्यार कोण देवाची सकत कितें देवाची पदवी कितें देवाचें बोळ कितें म्हणल्यार तुमी कितें म्हणटात न्ही जायते आसा सांगूंक वय मू खंयसर मनशाचें बोळ मनशाची सकत मनशाची जाणवाय मनशाची बुदवंतकाय मनशाची कामां खंयसर अखेर जातात पळया थंय देवाची कामां कितें जातात थंय सुरू जातात हाका म्हणटात देव तुज्या आनी म्हज्या कुडींत कांय करूंक जायना पळय त्या दळा आत्म्यांत आसलो देव ताची कामां सुरू करता की करिना करता बरें बरें धाकले ह्या बायबलांत आसात वय मू
इस्रायल परजा मैजेच्या हातांत आसली वय मू कितली वर्सां 40 वर्सां मैजे त्या परजेचो मुखेली जावन आसलो. पूण तुमी जाणात ताका इजिप्ताच्या गुलामपणांतले भायर हाडूंक कितली वर्सां लागली 40 वर्सां. आतां अखेर एक गडीर ते पावल्यात. खंय पावल्यात गडीर पावल्यात. भायर येवंक आसा त्या वाटेर निमाणे गडीर आयिल्ल्या वेळार गडीर येवन पावतना कितें आसा मुखार तांबडो दर्यो आसा आनी फाटल्यान कोण आसात फाराव राय ताजे सैन्य आनी ताजे दुस्मान ताज्या पाठीक लागल्यात. मुखार दर्यो फाटल्यान दुस्मान. आतां कांय करूंक जायना. 40 लोक देवाच्या फर्जेन आनी मैजेन कितें पुरा करूंक जाता पळय ती सगळीं कामां केलीं पूण कांयच तांच्या वरवीं निमाणें त्या वेळार तांची बुदवंतकाय तांची कामां तांची योजना तांचे प्लॅन चलना नासलेल्या वेळार देवान कितें म्हटलें तुमी शांत रावा आतां हांव म्हजें काम सुरू करता. केदळा तुजी आनी म्हजी तकली चलोवची रावता पळय त्या वेळार देवाची तकली चलोवंक सुरू जाता. केदळा तुजें आनी म्हजें काम रावता त्या वेळार ताजें काम सुरू जाता. मोगाळ भावा भयण्यानो हाका म्हणटात देव. आमी जाणा बायबलांत आनी एक घडीत आसा मार्ता मोरी आनी लाजार वय मू ह्या कुटुंबांत जेजू केदाळारी येतालो वेतालो तांचे संगता बसतालो तांकां शिकवण दितालो. मोगाचें कुटुंब जावन आसलें जेजूक वय मू. पूण एक फावटी जेजू कितें जाता शहरांतलो भायर वेता. तो शहर सोडून गेल्ल्या वेळारच मार्ता आनी मोरयेच्या घरांत कितें घडटा ताजो भाव लाजर मरण पावता. आतां मरण पावल्या उपरांत कुटुंबाची परिस्थिती कितें तुमी जाणात वय मू. मोरी मोड्या लागीं बसून रडता आनी मार्ता रडोवन सगळीं गांव भोंवता. दोगांय लागीं कांय करूंक जायना. रडोवन रडोवन 4 दीस जाले दोगांय लागीं कांय करूंक जायना. निमाणें कांय करूंक जायनासतना लाजाराक व्हरून कितें केलो पोंडांत पुरलो. 4 दिसां उपरांत जेजू आयलो. जेजू येताना जेजू कितें म्हणटा तुमचे लागीं कांय जावना वय मू तुमचे सकत काबार जाली मू थंड रावा आतां हांव म्हजें काम कितें करता सुरू करता. मनशाचें बळ मनशाची पदवी मनशाची सकत खंयसर रावता थंयसर देवाची पदवी देवाचें बळ देवाचें काम सुरू जाता. मोगाळ भावा भयण्यानो आमी अशक्त म्हणिल्ल्या वेळार आमच्या कुडींत आनी कांय जायना म्हणिल्ल्या वेळार देवाचो आत्मो काम करूंक सुरू करता. आमी म्हणटा न्ही आत्म्या देवाच्या आत्म्या बापाच्या आत्म्या सर्गींच्या आत्म्या देवाच्या आत्म्या बापाच्या आत्म्या सर्गींच्या वो आत्मो मागीर कामां करयता. त्याच पवित्र आत्म्याची कामां विशयांत आमी थोडो वेळ आयकोवया. आयकूंक तयार आसात गी थोडो वेळ आमी कितें करया पवित्र आत्म्याच्या कामां विशयांत कितें ताजी सकत कशें तो कामां करयता त्या विशयांत आमी आयकोवया. इसाया प्रवादीचो बूक वाचोर 11 दुसरी ओळ आयका. आयसाया चॅप्टर 11 वर्स 2 कितें म्हणटा सर्वेस्पराचो आत्मो ताचेर येवन रावतलो. ताचेर म्हळ्यार कोणाचेर इसाया प्रवादान हांगा एक प्रवाद केल्लो शांतीच्या राज्या विशयांत. शांतीच्या राज्याचो एक राय येतलो आनी त्या रायाचेर आतां तो राय कोण शांतीच्या राज्याचो जेजू वय मू. जेजू विशयांत केल्लो एक प्रवाद तो राय जावच्या पयलेंच पळया कितें जातलें. आतां वाच सर्वेस्पराचो आत्मो ताचेर येवन रावतलो. सर्वेस्पराचो आत्मो ताचेर येवन रावतलो. जाणवायेचो आनी समजणेचो आत्मो जाणवायेचो आनी समजणेचो आत्मो बुद्धीचो आनी पदवेचो आत्मो बुद्धीचो आनी पदवेचो आत्मो सर्वेस्पराच्या शाणेपणाचो आनी भिरांतीचो आत्मो. आमी ते आमच्या मालगाड्यांनी एक कंतार म्हणचे आसले न्ही पवित्र आत्म्या ये देवो आनी फांकय सर्गींता उजवाडाचे ना मनशा थंय कांय इल्लें वायटाक पडनातलें नातल्यार तुजी लंब आसा वय मू. ताजो आदार ताजी देणी आसल्यार आमी वायटाक पडना. त्या आत्म्याचो सांगात ती देणी आदार आसल्यार आमी वायटाक केन्नाय पडता गी ना. मोगाळ भावा भयण्यानो आतां देवाचो आत्मो आमचें तें येवचें म्हळ्यार कितें कितें आमचें तें आसा पळया मनशा सैमाचें तें भायर घालता आनी कितें देवाचें सैमाचें आसा पळय तें आमचें भितर घालता. आमचे मनशाचे कितें गूण आहात पळया ते पवित्र आत्मो येतेर ते रावतात गी मनशाचे गूण रावनात. ते देवाचे गूण उपरांत तुजे आनी म्हजे
देखून देवाचो पवित्र आत्मो आमी केदाळारी मनशाचो समजणेचो जाणवायेचो गिन्यानाचो बुद्धीचो पदवेचो सत्याचो शण्यापणाचो देवा तुज्या मोगाचो आनी भिरांतीचो सताचो नितीचो प्रामाणीकपणाचो जो बुद्धवंत पवित्र अप्रतिम तीक्ष्ण सूक्ष्म जिनस्वार दयाळ नितळ निर्मळ अखंड चतुर सर्वेक्षक सर पदवेदारा तुजी ती पदवेदार सगत कार्यकारी सगत न्याय रक्षण शिक्षण संरक्षण हे संपूर्ण तुजे तें आसल्या जिवितान बरचो तो आत्मो असलें जिवीत तुका आनी म्हाका तो पवित्र आत्मो घेवन येता. तुमी जाणात दानियेल प्रवादी विशयांत आयकलां मू वाचलां मू दानियेल प्रवादी बाबिलोनांत ताका गुलामपणांत व्हरतात इस्रायल परजे सांगता गुलामपणांत आसलो दानियेलाक तुमी जाणात त्या काळाचो राय एक पत्र बरयता आनी हस्ताक्षर करता सायन घालता आनी दानियेलाक दिता. तातूंत कितें बरयल्लें तुमी जाणात मू तुवें मागणें करूंक नजो मागोंक नजो म्हणून तातूंत त्या रायान बरयल्लें. तो वचून त्या रायाच्या पांयांक पडटा की देवाच्या पांयांक पडटा. दानियेल प्रवादी वचून त्या रायाच्या पांयांक पडना राया म्हाका मागोंक दी म्हाका वेळ दी म्हाका सोड म्हणना. तो ताज्या कुडांत वेता ताज्या घरांत वेता आनी रायांच्या राया लागीं देवा लागीं पवित्र आत्म्या लागीं तो वचून मागता म्हाका सुटका दी म्हणून. सुटका दिता की दिना दिता मोगाळ भावा भयण्यानो. आजकाल तुमी एक संगत तुमच्या मतीन दवरा खंयच्या सभेक तुमी वेतात पळया त्या सभेंत जर पवित्र आत्मो ना त्या सभेंत तुमी वचनाकात. एका सभेच्या मुखेल्याक पवित्र आत्मो चलयना पवित्र आत्म्याची देणी त्या सभेच्या मुखेल्या लागीं ना तुमकां कांय बरेपण जायना. एका शिकोणदाराक पवित्र आत्मो चलयना तसल्याची शिकोण तुमी आयकता तर तुमकां कांयच बरेपण जायना. तुमी खाली टायम वेस्ट करनासात. समजता मग आयकाल उलयल्लें पवित्र आत्मो कोणा तें आसा त्या देण्यांनी कोण भरला ताजें उतर मात्र तुका आनी म्हाका बरें करता नाजाल्यार आमी खाली कितें करता टायम वेस्ट. आज उलयतले जायते आसात मोगाळ भावा भयण्यानो पूण आत्म्याच्या सक्तेन आत्म्याच्या देण्याने आत्म्याच्या पदवेन उलयतले देवाक मानवतात मात्र न्हय तांची उतरां लोकां थंय काम करतात आनी तांचे बसवणे देवाक कशे देवाचे बसवणे आशिर्वाद हाडटात पळया आत्म्यान भरलेल्या मनशाचे उतर आमी आयकतना आमकांय ते आशिर्वादाक व्हरता की व्हरिना व्हरता. कन्नडांत बरें एक उतार आसा ಸ್ವಾಮಿ ಆದವನು ಲೋಕಕ್ಕೆ ಜ್ಞಾನ ಕೊಡಬೇಕು ಸ್ವಾಮಿ ಆದವನು ಸಮಾಜವನ್ನು ತಿದ್ದಬೇಕು म्हणून आज ಸಮಾಜ ಸ್ವಾಮಿಗೆ ತಿದ್ದುವ ವೇಳ ಇಲ್ಲ. ಸಮಾಜವು ಸ್ವಾಮಿಯನ್ನು ತಿದ್ದುವ ಸಮಯ ಬಂದಿದೆ वैगिनय. आज पळया मोगाळ बाबा धार्मीक मुखाल्या भशेन लोक उलयते आसात आनी तशें करचें गी आनी अशें करचें गी म्हणून. कित्याक तांकां आत्मो चलयना आनी आत्म्याची देणी तांचे ते नात म्हणून कळोवन येता. देखून हांगा शांतीचो राय जेजू राय जावच्या पयलेंच देवाच्या आत्म्यान ताका भरता. कित्याक देवाची गूण कितें देवाची पदवी कितें देवाची खामां कितें ती ताणी करच्या पासत. आतां इसाया प्रवादान केल्लो हो प्रवाद पूर्ण जाला की जावना या बाकी आसा जावंक जाला की जावना. तो आत्मो देवन आयला की येवना कोणाचेर आयला हो तो प्रवाद पूर्ण जाला. लुकाचो वांजेला वस्वर 3 ओळ 21 आनी 22 ऐका. लूक चॅप्टर 3 वर्स 21 आनी 22 ऐका. हो प्रवाद पूर्ण जाला आनी तो बसयल्लो आत्मो ताजेर देवन आयला. लोक सगळो स्नान घेतालो. जेजूय स्नान घेवन मागण्यार आसतना आकाश उक्तो जालो आनी पवित्र आत्मो दैवीक रुपी एक पारव्या बरी ताचेर देवलो. तेदवा आकाशांतावन आयलो एक ताळो. तूं म्हजो पूत म्हजो मोगासो तूं म्हाका भोव चड मानवलाय. मनीस जावन ह्या संवसारांत जल्माच्या पयलेंच जेजू क्रिस्ताक देवदूतान एक प्रवाद केल्लो आंकवार मरयेक वय मू कसलो प्रवाद केल्लो. तूं पवित्र आत्म्या मुखांतर गर्भस्थ जातले देवाची परमोन्नत देवाची सगत तुजेर सावळी घालतली. तूं एका चरक्या भुरग्याक जल्म दितले. तुका जल्माल्ल्या त्या भुरग्याक जेजू म्हूण तुवें नांव दवरिचें आनी ताका परमोन्नत देवाचो पूत म्हणटालो म्हणून त्या देवदूतान तो प्रवाद मरये लागीं हाडिल्लो जाल्यार ती खबर दिल्ली जाल्यार जेजू जल्म मारल्या वेळार ताका पूत म्हणूना देवान म्हणलें गी. मागीर 12 वर्सांच्या प्रायर एक फावटी जेजू देवळांत शिकवण आसता वय मू शास्त्री आनी पारिजेवामध्ये सवालांक जापी दिवन आसता. ते दाडारी सुरेशपुरा देवान वो म्हजो पूत म्हणूना. के दाडा देवान जेजूक आपणाचो पूत म्हणलें. पळया जेन्ना सर्गेंतान पवित्र आत्मो देवून आयलो ते दाडा बापान म्हणलें वो म्हजो पूत म्हजो मोगाचो पूत तो म्हाका. देखून आमी म्हणटा न्ही जेजू पूत देवाचो जेजू क्रिस्त सर्गीचो जेजू पूत देवाचो
जेजू क्रिस्त सोमे आम्हा पत्क्यांचो धने आम्हा सर्वांचो सोमे आम्हा पत्क्यांचो. आता पवित्र आत्म्याचे काम कितें? पवित्र आत्मा का काम क्या है? ताचें काम कितें सांगाय न्ही. तुका आनी म्हाका संवसारी वाटेर व्हरता की देवाच्या वाटेर व्हरता? आध्यात्मिक मार्ग पर चलाने वाला पवित्र आत्मा है म्हणून म्हणटात हिंदीन. अध्यात्म म्हळ्यार आत्मिक जिणयेच्या वाटेर तुका आनी म्हाका पवित्र आत्मा व्हरता. संवसारी वाटेर तो तुका आनी म्हाका व्हरिना. आनी जेन्ना पवित्र आत्मा देवून येता त्या वेळा आमी कोण जाता? आमी जेजू केन्ना देवाचो पूत जालो? पवित्र आत्मा देवून आयलो त्या वेळा देवाचो पूत जालो. देखून रोमांकारांक बरयलें 15:8 बिबळ म्हणटा आमी देवाची भुरगीं केदाळा जाता. रोमन चॅप्टर 8:14 जांकां देवाचो आत्मो सोलोन व्हरता जांकां देवाचो आत्मो सोलोन व्हरता ती देवाची भुरगीं. तुका कोणाचो आत्मो सोलोन व्हरता? देवाचो आत्मो सोलोन व्हरता जाल्यार तूं देवाचो भुरगो, हांव देवाचो भुरगो. तुजो राग तुका चलयता तूं देवाचो भुरगो न्ही. तुजी जाणवाय तुका चलयता तूं देवाचो भुरगो न्ही. या तुजी बायल तुजो घोव तुका चलयता तर तूं देवाचो भुरगो. तुज्या बायलेचो न्ही घोवाचो. तुजी सभा तुका चलयता, पिरगत तुका चलयता, तूं देवाचो भुरगो न्ही, हांव देवाचो भुरगो न्ही. कोणें तुका आनी म्हाका चलयची? जेजू क्रिस्ताकी. तशेंच जेन्ना पवित्र आत्मो चलोवंक लागलो तो देवाचो भुरगो जालो. आमी जेन्ना आमकां पवित्र आत्मो चलयता आमी देवाची भुरगीं जाता. ते जाल्यार आमकां संवसाराचें काय आमी पडोवन गेलां गी ना. जर तुका आनी म्हाका देवाचो आत्मो चलयता आमी देवा विशयांत उलयता, देवा विशयांत चिंतता, देवा विशयांत आमी प्रगट करता. मात्र न्ही आमी खालटी आनी बळी जावन आसता. कशी आसता आमी? देवाचो आत्मो खालतो करता की तुका आनी म्हाका कितें करता? न्ही गे आमकां गायेचें दूद जायचें जाल्यार कितें करीचें आमी? गायेच्या पांयां तळा वचून कालतें जावन हांव व्हडलो मनीस म्हण तुवें गायेच्या लागीं उबें रावला ती दूद मेळटाय तुका ना. कालतो जाल्यार मात्र तें दूद मेळटा. त्याच प्रमाणे तूं आनी हांव खालतीं जावन देवाच्या पांयां तळा बसल्यार मात्र आमी सरकार वशीत. ना जाल्यार हांव म्हाका पुरो कळीत आसा म्हणून आमी वचूंक जायना. मोगळ बाबा भयण्यानो, जशें खालतेपणान बसल्यार मात्र गायच्या पांयां तळा आमकां दूद मेळटा त्याच प्रमाणे देवा मुखार खालतो जावन बसल्यार मात्र तुवें आनी हांवें वशीत. आनी तुका आनी म्हाका खालतो कोण करता? सोसणी कर म्हाका सोसणी कर खालतो कर. तें कन्नडांत बरें म्हणटात. ಕಾಶಿಯಲ್ಲಿ ದೇವರುವಿಲ್ಲ, ಗಂಗೆಯಲ್ಲಿ ದೇವರುವಿಲ್ಲ, ಹರಿದ್ವಾರದಲ್ಲಿ ದೇವರುವಿಲ್ಲ, ಇಗರ್ಜಿಯಲ್ಲಿ ದೇವರುವಿಲ್ಲ, ಮಂದಿರದಲ್ಲಿ ದೇವರುವಿಲ್ಲ, ಮಸ್ಜಿದಿನಲ್ಲಿ ದೇವರು ಇಲ್ಲ, ದೀನರಲ್ಲಿ ದೇವರ ವಾಸವಿದೆ. ಯಾರಲ್ಲಿ? इगर्जे आता तुम्ही ह्या हॉलांत आयल्यात वय हांगा देव ना. इगर्जेक वसा थंय सरी देव, देवळाक वसा, मस्जिदेक वसा थंय देव ना. पूण जी खालती मनशां खंयसर जी येतात तांच्या काळजांत कोण आसा? देवाचें बिडार आसा. राष्ट्रकवी कुवेंपून एक उतार सांगलें. त्या कुवेंपून सांगलें उतार, ನನಗಿಂತ ಕಿರಿಯರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ, ದೀನರಿಗಿಂತ ಹಿರಿಯರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ म्हणून ताणें सांगलें उतार. कुवेंपून ನನಗಿಂತ ಕಿರಿಯರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ, दीनरिगिंत हिरियरू म्हणल्यार म्हज्या प्रास ल्हान कोणी ना आनी खालट्या प्रास व्हड कोणी नात म्हण ताणें म्हणलें. देखून जेन्ना तुका आनी म्हाका देवाचो आत्मो चलयता आमी कोण जाता? देवाची भुरगीं. पूण मोगाळ भावाबडीन कोरिंतकारांक बरयलें पयलें पत्र 2:11 बिवळा आमी आयकोव्या कितें म्हणटा. 1 Corinthians 2:11 कितें म्हणटा? पवित्र आत्मा मात नात आनी एक सैम बी थंय मुखार येता. मनशा सैमांत मनशा थंय आसा तो आत्मो शिवाय हेर कोण ताचे भितरले गूट समजून घेत? पळया, एक मनशा सैम जालें. तशेंच देवाचे गूट देवाचो आत्मो शिवाय हेर कोणूच नेना. 2 सैम आसात गिनांत. गेल्या त्या हप्त्यान तुमी फादर जेरीन दिल्लें देवाचे तुमी आयकलां. वय 2 सैम आसात. एक रक्तामासाचे सैम आनी एक देवाचे सैम, आत्म्याचे सैम. खंयच्या सैमान तूं आनी हांव आसा हें गरजेचें मुखार भावा भयण्यानो. आनी बरो दाखलोय फादर जेरीन आमकां त्या शिकवणेंत दिल्लो. इस्रायल आनी पॅलेस्टीन झूज चलोवन आसा वय मू? आसा गी ना? चलता. रशिया आनी युक्रेनान झूज चलोवन आसा गी ना? 3 झुजां सोड आमचे भितर एक झूज आसा गी ना आतां? रक्तामासाचें आनी आत्म्याचें हांगा विरोधूच एक झूज चलोवन आसा. आमी ह्या झुजांत चलोवन त्या झुजांत जिखोवन कांय फायदो ना. आसाय ना? आज तुवें आनी हांवें ह्या झुजांत जिखोवंक आसा. पयले मोगाळ भावा भयणानो,
आज तुझो आनी म्हजो इंडियाचो दुस्मान पाकिस्तान म्हणटा आमी वय पाकिस्तान न्ही चायना न्ही म्हजो दुस्मान हांवूच आनी तुजो दुस्मान तुजे भितर एक झूज आसा आत्म्याचे आनी रक्तामासाचे दोन सैमां मध्ये थंय झूज जावन आसा. इजागाची बायल रेबेक्का तुमी जाणात मग तिच्या गर्भांत कितले पूत आसले 2 आसले वय मू त्या दाळा अल्ट्रो काले स्कॅनिंग आनी अल्ट्रो बिल्ट्रो पुरो आसलें की त्या दाळा तिका कितें जाता म्हण कळनासलें पोटा भितर. ती देवाला गिंच विचारता सोरेस्पराक कितें जावन आसा म्हणटाना देवच म्हणटा जवळे आसात आनी 2 राष्ट्रां तुजे भितर आसात त्या दाळा तिका कळ्ळें अल्ट्रासावंड स्कॅनिंग नासलें. तशें तुज्या आनी म्हजे भितर एक झूज आसा ते अल्ट्रासावंडांत येना स्कॅनिंगांत येना तुवें आनी हांवें समजून घेवची. ते म्हणटात न्ही मॅजीक आनी मिराकल दुसरें मॅजीक दुसरें मिराकल दुसरें. मॅजीक तुवें आनी हांवें सांगीत पूण मिराकल सांगूंक जायना. आतां मॅजीक म्हळ्यार कितें बाबा के पास खाली पिंजरा था खाली पिंजरे से बाबा ने कबूतर को निकाल दिया ये हमें संगीत वही मुँह. पुण्य मिराकल यीशु ने 5000 लोगों को कैसा खाना खिलाया आप बोल सकता है नहीं ये आत्मा का काम है ये आत्म्याचे काम हे सरस्वराचे काम हाजें वर्णन तुवें हांवें करूंक जायना. जेन्ना पवित्र आत्मा देवाचो तुजे म्हजे भितर येतलो रावतलो त्या दळा मात्र तें वर्णन करूंक तुका आनी म्हाका जातलें. रक्तमासाच्या सैमांत काली लढाई आनी झगडें जातलें वय मुँ. देवाच्या सैमांत मोग आराधन स्तुती देवाक महिमा जातले. खंयचे सैम जायचे. एक पडी एकलो फ्लायटार पैणकार नायलो दुबय जावन आयलो इंडियाक देवलो म्हण चिंता एरोस्टिसान विचारलें खंय भायर येताना एरोस्टिस मेळटात वय मू कैसा लगा आपको फ्लाइट में घर का जैसा माहौल लगा होगा ना म्हळें खंय. त्या दादल्यान म्हळें खंय घर का जैसा माहौल नहीं लगा घर में एक ये सुनती नहीं है इधर एक बटन दबाएगा तो 4 आती है म्हणून. घर में एक है वो सुनती नहीं है इधर बटन दबाएगा तो 4 आती है ये माहौल घर में नहीं है म्हणून. असं आहे तुमच्या घरा कित्याक ना आत्मोन चलयता जाल्यार रे ताज्या की बरें माहौल तुज्या घरा आसा गी ना आसा ना जाल्यार आसली आयकनात. एक आसा 2 आसा ती आयकनात. देखून मोगाळ भावा भयण्यानो गलत घरांक बरयलें 15:5-13 वळयका तूं गुलामपणांत आसाय गी तूं स्वतंत्र आसाय गी तूं आत्म्याच्या अधीन आसाय गी या तुज्या इच्छेर जियेताय गी. गलेशियन चॅप्टर 5:13 ऐका. भावा भयणीनो तुमकां स्वतंत्र जावंक आपोवणें मेळ्ळां म्हूण उगडास दवरा. तुमकां उगडास आसा गी कितें जावंक तुमकां मेळ्ळां गी केदाळा मेळ्ळां 1900 म्हाका स्वतंत्र मेळून 19 वर्सां जालीं खाली. कितलीं वर्सां जालीं 19 वर्सां जालीं म्हाका स्वतंत्र मेळून. आतां मेळ्ळां म्हाका फुल्ल स्वतंत्र आसा. कोणायचो हांव गुलाम न्हय आनी खंयच्याय वस्तूचो संवयचो हांव गुलाम खंयच्या आशेचो गुलाम हांव न्हय. म्हाका स्वतंत्र मेळ्ळां. तुमकां केदाळा मेळ्ळें. अब्दुल कलाम तुमकां कळीत आसा मू तो 83 वर्सांच्या प्रायर हैदराबाद एअरपोर्टान देवलो खंय IITच्या स्टुडंटांक मेळूंक. IIT म्हळ्यार इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ टेक्नॉलॉजी. ह्या भुरग्यांक तो पळोवंक मेळ्ळो. ही भुरगीं बारी बुद्धवंत आनी तरणाटी भुरगीं. भुरग्यांनी एक सवाल केलें खंय सर तुमी येदलो पर्यंत काजार कित्याक जावनात गी म्हणून. वर्सां कितली ताजी 83 वर्सां प्रायचेर अशें सवाल केले खंय सर तुमी काजार कित्याक जावनात म्हणटाना ताणें म्हळें खंय ह्या विशयांत चिंतूंक म्हाका टायमूच मेळोना. ह्या काजारा विशयान चिंतूंक म्हाका वेळच म्हाका हे मेळनासलो जाल्यार त्या अब्दुल कलामा बरी तुमी चिंतूंक वेळच नासलो जाल्यार झंझट आसले. 83 वर्सां ताका काम करूंक आमी गुलामपण आसाय की स्वतंत्र. आज आमी आमकांच कितल्या गुलामपणान घालून घेतला मोगाळ भावा भयणान. आमी हांगा म्हणटा स्वतंत्र आसा म्हणून. तुमीच पळया तुमी चिंतून पळया कितल्या गुलामपणांत आमी आसा आनी सुटोवंक आसा. खंयच्या तराचे भियान आमकां वेडो घाला. कितली भियां आमकां आसात. खऱ्या देवाचें नांव घेवंक वरेक आमकां भिरांत आसा. खऱ्या देवाचें आराधन करूंक वरेक आमकां भिरांत आसा. कितें आमी सत आयकलां तें हेर आमकां दवरूंक आमकां भिरांत आसा गी ना. कितलें गुलामपण आसा. आतां ह्या क्रिस्तांव समाजींत खरो देव म्हणटात एक देव म्हणटात एक भावार्थ म्हणटात एक आत्मा म्हणटात. काजार जावन एक चली येता जाल्यार तिका आतांय सांगतात उजवो पांय धरून भितर यो म्हणून. खंयचो पांय उजवो ना जाल्यार कितें करतात माणक्या बरी उडोवन येता ती टप्प कर घेवन. आतांय रिती रिवाजी आतांय भिरांत
आनी काही म्हणी ते भितर येताना काही करंट गेले जाल्यार जालें मागीर ताका जीणभर बिरमोत काळोख घेवन भितर आयले म्हणून आनी हांगा हो इतलो पत्रा बरी काळो आहा तें ताका पडोवन वचोना कितल्या गुलामपणांत आमी आसा मोगाळ भावा भयण्यान आज तुवें आनी हांवें चिंतूंक आसा पळया इस्रायल परजा इजिप्तांत गुलामपणांत आसली वय मो कितलीं वर्सां आसली 400 वर्सां भायर येवंक तांकां 40 वर्सां लागली गुलामपण 400 वर्सांचें आसलें ह्या 400 वर्सांत तांकां खावंक जेवंक पियोंक न्हेसोंक पुरा मेळटालें पूण मोगाळ भाव भयणीनो गुलामपण आसलें खंयचें कुडीचें आत्म्याचें गुलामपण आसलें कित्याक म्हळ्यार तांकां स्तुती करूंक ना अरदान करूंक ना मागणें करूंक ना कोण आडयतलो पारावो वय मू तो देवाक वळखतलो की ना पारावो आडयतलो हांगा तुमच्या भितर थोड्यां भितर पारावाचो आत्मो आसा तो देवाची स्तुती करूंक आडयता रितीरीक वचोंक आडयता ताका महिमा दिवंक आडयता ताजे कान उक्ते करून ताका आयकूंक आडयता कोणाचो आत्मो तो पारावाचो आत्मो सोडिना देवाक महिमा दिवंक देखून तुका तूं विचार कोणाचो आत्मो आसा म्हजे भितर पारावाचो आत्मो आसल्यार तूं गुलामपणांत आसाय पूण मोगाळ भावा भयण्यानो सरस्वराचो आत्मो आसा पवित्र आत्मो आसा तूं सुडकेंत आसाय तुका स्वतंत्र मेळ्ळां हाजें गरजेचें तुका आनी म्हाका देखून मोगाळ भावा भयण आज कितल्या गुलामपणांत आमी आसा म्हळ्यार तेच पर्यंत आमकां भिरांत आमचेर राज चलयता पूण गुलामपणांत ना जाल्यार आमकां कांयच भिरांती ना आमी म्हणटा धैर्य दिवच्या आत्म्या भेमोजें धांवडय धैर्य दिवच्या आत्म्या भेमोजें धांवडय भुजोवच्या आत्म्या कंद मोजी निवराय भुजोवच्या आत्म्या गुलामपण ना जाल्यार आमकां आमी स्वतंत्र आसा जाल्यार आमी कशी आसता 1 John chapter 5:19 ऐका थंयसर कितें म्हणटा देवाचें उतर 1 John chapter 5:19 कितें म्हणटा सगळो संसारच सैतानाचे पुद्वेकाल आसा तरी आमी देवाचे म्हूण आमी जनाव आमी कोणाची आतां पाद्र्याबांनी आमकां एक उतार शिकोवन दिला सांगून दिला जेजू तूं म्हजो आनी हांव जालें गी आतां जेजू तूं म्हजो आनी हांव तुजो म्हणल्या तक्षणे आमी देवाची जाले आमगी हें तुका आनी म्हाका समजोवंक जाय मोगाळ भावा भयण्यान आज जायत्यो संगती आमकां समजनात वय मू आमी गरम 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 गर्मी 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 म्हूण आमी बोव मारता वय मू गर्मी मागल्यार वेता गी देवा लागीं मागला गर्मी वचना बगार ह्या संवसारांत कितलीं रूख झाडां आसात आसलीं पळया तीं कातरूंक नजो आसली सावळी आसताली म्हण आमकां कळीत आसूंक जाय आसलें आज आमी गर्मी गर्मी एसी घालनी बिशी जाता बसूंक जायना गर्मी गर्मी म्हणटा देवान गर्मी दिला गी मनशान ताच्या मूर्खपणा वरवीं ही गर्मी हाडयला असली रूख झाडां पुरा कातरून बिल्डिंगां कटवणां जावन आज ही गरम जाला मनशाक सोसूंक जायना आज आमी कितें करी जे तें आमकां कळीत ना आमी देवाचीं केदळां जाता मोगाळ भावा भयण्यानो देवाचें मनशा तें बदलावण येता कितें येता बदलावण तूं देवाचो वय जाला दिसान दीस तुजें तें बदलावण येजे एक शिकवण आयकून एक उतार आयकून आसतावन हें करिना आसतावन तें पळयना आसतावन तें वचना एक तुजें तें बदलावण येता जाल्यार मात्र तूं देवाचो हांव देवाची कोणा तें बदलावण ना ती देवाची न्हय तुमी कितलें वर्सां जावन देवाचें उतर आयकून तुमचें तें बदलावण ना मन बदलो ना आमी देवाची न्हय मोगाळ भावा भयण्यानो 19 वर्सां जाली म्हाका हांवें वडोली सांगलें वय मू 19 वर्सां जालें सत कळीत जावन ह्या भावार्थाक घेवन आज पर्यंत म्हजे लागीं बदलावण आसा आज पर्यंत ह्या भावांनी ह्या फादर जेरीन दिल्लें उतार आयकून वय आसतावन तें करूंक नजो आसतना हांवें हें करूंक नजो हेच तें पळोवंक नजो हें आयकूंक नजो एक आज वरें की म्हजें तें बदलावण आसा आनी तें आसूंक जाय कोणा तें बदलावण आसना कोणा तें बदलावण जायना तुमी जाणात गी जाणात न्ही कोणा तें बदलावण कांय जायना सांगा न्ही मेल्ल्या थंय जाताय मरण पावल्या तें बदलावण जाताय तो असोच आसता अशेंय करिना अशेंय करिना वय मग ताजें तें बदलावण ना बदलावण तुजें तें जायना जाल्यार एका ना एका रितीन तूं मेलाय म्हणून अर्थ एका ना एका रितीन तूं मरण पावलाय बदलावण जायना न्हिदल्या कडेन बसल्या कडेन आयकल्ल्या कडेन बदलावण आसा तर तूं आनी हांव देवाची आमी भुरगीं देवाची देखून मोगाळ भाव भयण जेजू तूं म्हजो आनी हांव तुजो म्हणून आमी संवसाराक गेल्यार आमी देवाची जायना
जेजू तो म्हजो म्हणटाना त्या देवाची आमी खुशी करताना त्या उतरा प्रमाणे आमी जी येताना आमी देवाची जाता कन्नडांत एक ल्हानशें उतारा ನುಡಿಯನ್ನು ಕೇಳುವವನು ನಡೆಯಲ್ಲಿ ಇರುತ್ತಾನೆ म्हणून ಯಾರು ನಡೆಯಲ್ಲಿ ಇರುತ್ತಾನೆ ನುಡಿಯನ್ನು ಕೇಳುವವನು ನಡೆಯಲ್ಲಿ ಇರುತ್ತಾನೆ म्हणतात उतार आमी आयकताना आमी त्या उतरांत आसा थोड्यांक उतार आयकूंकूच जायना जाल्यार कशें आमी त्या उतरांत जियोवचें मोकळ्या बाबडीन आमी कशें देवाची जावची जेजू तो म्हजो आनी हांव तुजो म्हण कशें आमी सांगचें देखून हें गरजेचें आमी निजायकी देवाची देवाचो आत्मा तुका आमकां चलयता जाल्यार आमी कितें करता साम 145 वर्स 6 वाच किर्तनाचो बुक वाचोर 140 आनी 5 सवी वळयका कितें म्हणटा ती वर्णितेली तुज्या भिरांकूळ कृत्यांची पदवी आनी हांव परगडतलो तुजी वडवीक आमी देवाची आनी आमी देवाच्या आत्म्यान भरलेली देवाची भुरगीं जाल्यार आमी कितें करता देवाची कृत्यां वर्णयता कोणाची कृत्यां वर्णयता देवाची कृत्यां वर्णयता तूं देवांचो देव तूं रायांचो राय तूं धनयाचो धनी सुरू जालें तुजें तोंड उक्तें जाल्लेंच आमी देवाची जाल्यार देवाची कृत्यां वर्णयता आमी केदाळारी म्हणचे पडकाराक नितळ केल्लो कुर्ड्याच्या दोळ्यांक दिश्ट दिलो केप्प्यांचे बेऱ्यांचे कान आयकाशें केल्लो मोन्याच्या तोंडात उतरां घालो तोंड्याच्या पांयां बॉल दिलो दुबळ्यांक बरी खबर परगट केल्लो दुखेच काळजाच्यान बुजवण दिल्लो गरव्यांकी खालत्यांक केल्लो कालत्यांकी उंच मारलो पातक्यांकी बक्षिल्लो पिडेस्त्यांकी गुण केल्लो बुकेल्ल्यांकी जेवूंक दिलो मेल्ल्यांकी जीव केल्लो सैतानाचे देवचाराचे दुस्मनाचे अशुद्धात्म्याचे बळ मोड उरलो उदकाचेर चलोन गेलो उदक आसल्यार वायन केलो बिजूट जालो दर्यो तोंड केल्लो वारें वादळ शांत केल्लो 2 मसल्यांनी 5 उण्यांनी हजारांचे हजार लोकांक दादोशी वाडुरलो विस्मीत बुध दिनार पदवेदार देव सस्नेक बाप शांतीचो कुंवर सदैव आनी श्रेष्ठ अधिपती तूं देवांचो देव रायांचो राय आनी धनयांचो धनी समेस्त प्रद आनी अधिकाऱ्यां पदव्या आनी सर प्रभुत्वावर तुजे राज आनी अधिकार आसा आमेन देवाची तूं देवाचो देवाच्या आत्म्यान तूं भरलाय जाल्यार सांतांकी साक्ष दिनाय आनी कोणाक मदर तेरेसाक साक्ष दिनाय राणी मारियाक साक्ष दिनाय सान फ्रांसीस सेवेराक साक्ष दिनाय कोणाक साक्ष दिताय ताजी एकल्याची उत्तम कृत्यां तूं गाजयताय ही साक्ष तूं देवाचो ताज्या पदवेन भरलाय ताज्या आत्म्यान भरलाय तो सण तुज्या तोंडान तुज्या जिबेर दुसऱ्या येवं नजो आमी संवसाराचो आत्मा आमकां चलयतना आमी कितें म्हणटा त्या ब्रदरान मागलें म्हाका भुरगें जालें त्या ब्रदरान म्हाका भुरगें दिलें संवसाराचो आत्मो देवाच्या आत्म्यान भरलेली देवान म्हणलें की भुरगें सरस्वराचें देणें खुशीचें फळ ताचें दान ताणें म्हाका फळ दिलें ताणें म्हाका दान दिलें म्हणटा देवाक महिमा दिता जेजूय मनशा रुपार आसतना पवित्र आत्म्यान भरलो वय पवित्र आत्म्यान भरल्या जेजून कितें म्हणलें सांगा न्ही पवित्र आत्म्यान भरल्या जेजून कितें म्हणलें सर्ग आनी संवसाराच्या धनया हांव तुका कोणाक अर्गां दिलें मोरयेक अर्गां दिवना ताणें जुजेक अर्गां दिवना ताणें शास्त्रांक फारीच्या ताणें अर्गां दिवना पवित्र आत्म्यान भरतना सर्ग आनी संवसाराच्या धनया बापा तुका हांव अर्गां दिता म्हूण बापाक ताणें अर्गां दिलें देखून मोगाळ भावा भयणेनो सर्वेस्पराचें खरें आराधन म्हणल्यार कितें खरें आराधन म्हळ्यार तुज्या काळजान तांव ताजी स्तुती जायची आनी तुज्या जिबेर ताजी वर्ती कृत्यां वर्णिची हें आराधन अब्राहमान देवाचें आराधन कशें केलें सक्रामेंता मुखार सरपडोवन ताणें देवाचें आराधन करूंक ना अब्राहमान देवाचें आराधन कशें केलें तुमी जाणात की ताजे एकल्याच पुताक बली भेटय म्हणटाना तो बली भेटोवंक तयार जालो हें आराधन ताजें तो फाटीं सरोंक ना ताज्या कुटुंबांच्यानी ताका विचारलें वय मग पुताक घेवन खंय वेताय लांकूड घेवन खंय वेताय म्हणटा ताणें कितें जाप दिली तुमी जाणात की हांव सरेस्पराचें आराधन करूंक वेता कितें म्हाका मोगाचें तें म्हाका मोगाचें न्ही आज ताका दिता सरेस्पराचें आराधन म्हळ्यार हें मोगाळ भावा भयण्यानो देखून आत्म्यान तूं आनी हांव भरतना अब्राहमा बरी खरें आराधन तूं आनी हांव करता सतान आनी आत्म्यान ताका आराधन करता आनी मात्र न्ही मोगाळ भावडीन आत्म्यांत आमी जियेतना आमी आमच्या खातीर न्ही आमी हेरां खातीर जियेता कोणा खातीर जेजून म्हणलें न्ही आत्म्यान बरयलो जेजू कितें म्हणटा मातें वाचोवांजेला वस्वर्धा वळ 40 आनी 2 ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 10 वर्स 42 आत्म्यान भरलेलो जेजू कसली एक देख दिता पळय तुका आनी म्हाका आनी जो कोण म्हज्या अति ल्हानांतल्या एकल्याक तो म्हजो पाटलावदार देखून एक कोप शेळे उदक लेगून दिता सतच हांव तुमकां सांगता ताचो प्रतिफळ ताका सुखासो ना जेजून रुपें दिया म्हणलें की भांगार दिया म्हणलें की
जागे दिया म्हणलें की कितें म्हणलां कित्याक उदक म्हणटा जेजू सेवकांक गरजेचें कितें आसा तें दिया म्हणटा वय गी न्हय उदक गरजेचें वय गी न्हय तुमकां कोणाक उदक गरजेचें ना म्हणलेलें आसात गी हांगा आज मोगाळ भावा भयणीनो पयशे भांगार रुपे गरजेचें न्हय गरजेचें खंयचें उदक तुका आनी म्हाका कन्नडांत म्हणटात कन्नडांत एक बरें उतार आसा जलवे जीव जलवे जलामृत म्हणटात कितें म्हणटात जलवे जीव जलवे जलामृत तुका आनी म्हाका जिवंक मुख्य खंयचें शीत गी उदक उदक मोगाळ बाबडीनो शीत एक दीस ना जाल्यार जाता वय मू आतां आमी पैण करून वचून आसा म्हणची ती बायकार आसा ब्रेसलेट आसा चेन आसा मुदयो आसात पयशे आसात पूर आसा दात चुकोन पडल्या म्हणची ती भांगार काण चेन काण तोंडान घाला जाताय कितें तोंडान घालीची उदक घालीची भांगार घालूंक जायना पॉकेट घालूंक जायना ब्रेसलेट घालूंक जायना तो उठाना ताका उदक जायची जलवे जिवा जलवे जिवामृत म्हणटात आतां जिणभर तुका नेमका उदक जायचें वयच मेल्ल्या मोड्या लागीं कितें दवरतात सोरो दवरतात वारण दवरतात एक उदकांत ताट्यांत उदक घालून एक गुलाब दवरतात वय मू ताकाय तुवें कितें घालीचें ताकाच जलवे जीवना जलवे जिवामृत म्हणटात कबीरदासाचें नांव आयकलां गे तुमी कबीरदासान एक उतर सांगलां परहित सही दुसरा धर्म नाही म्हणून परहित म्हणल्यार दुसऱ्यांक तूं बरें करताय दुसऱ्यांच्या गरजां खातीर दियेताय पेला मोकताय ताज्या प्रास व्हड धर्म जितून सांगल्या बरेंच पेल्याक एक ग्लास उदक दिवच्या प्रास व्हडलें धर्म ना मोगाळ भावा भयण्यानो न्हंयो रात आनी दीस वळटात वय मू न्हंयो कोणा खातीर वळटात कोणा खातीर ನದಿಗಳು ಹರಿಯುವುದು ಏಕೆ ಪರರಿಗಾಗಿ तांच्या खातीर न्हय रूख झाडां फळां दितात वय कोणा खातीर ಗಿಡ ಮರ ಹೂ ಹಣ್ಣು ಕೊಡುವುದು ಪರರಿಗಾಗಿ ಗಾಯಿ ಮೋಸು हे ಮೊಂಜಾತಿ दूध दितात कोणा खातीर ಹಸು ಎಮ್ಮೆ ಹಾಲು ಕೊಡುವುದು ಪರರಿಗಾಗಿ ತನಗಾಗಿ ಅಲ್ಲ आज सगळें दुसऱ्या खातीर मोगाळ भावा भयण्यानो आमी असलें जिवीत जियेता आत्म्यान भरलेलीं मनशां ते कन्नडांत म्हणटात ಈ ಲೋಕದಲ್ಲಿ ಅಪರೂಪದ 3 ವಜ್ರಗಳು ಯಾವುದೆಂದರೆ ನೀರು ಅನ್ನ ಒಂದು ಚಲೋ ಮಾತು म्हणून ನೀರು ಅನ್ನ ಒಂದು ಚಲೋ वज्र मोत्या संवसारांत आसली म्हणल्यार उदक आनी शीत आनी एक बरें उतार पुरो आमचे लगीं कितली गिरेस्त आसल्यार पयलें उदक गरजेचें जेजू म्हणटा गरज कितें तें दिया गरजेचें उदक आमी थोड्यांक दिता ताका गरज आसा की ना म्हूण कळीत ना एक मोबायल आसा 4 दिली आनी ताका गरज ना एक कार आसा आनी 4 कारां दिली ताका गरज ना गरज आसलें दिया कोणाक ताची गरज आसा ताका दिया म्हणटा आनी गरजेचें कितें तें मात्र दिया जायत्या बडी तुमी अर्गां दितना आयकलां न्ही म्हाका गरजेचें मात्र दी मोरजेचें दिनाका म्हणून जेजू तेंच म्हणटा आमी आज थोड्यांक दिता कितें तांकां गरज आसा म्हणून आमकां कळीत ना पोट्रासी दिवचें आमी नांव जोडूंक तशें न्हय आत्म्यान बरलो मनीस पयली गरज पळयता गरजे प्रमाणे तो दिता देखून जेजून म्हणलें भांगार न्हय रुपे न्हय ताका गरज कितें आसा तें पयलें दी उदका प्रासड गरजेचें कांय आसा गी तूं चिंत आतां एकलोच चलोन वेते आसाय बायकार या चलोन वचून आसाय उदक जायची तुका तानीक लागला दितेल्या कोण दिनान कितें करताय तानीक लागला कितें जाय तुका पूण दितेलें तें कोण दिनान कितें करताय सांगा न्ही उदक खंय आसा उदक खंय आसा उदक खंय आसा अरे पिशा तुज्या पांयां तळा उदक आसा उदकार तूं बसलाय उदकार तूं उबें रावलाय पांयां तळा कितें आसा भुमीच्या बांदा कितें आसा उदकाचेर तूं बसलाय आतां उदकाचेर उबें रावला एकलोंच आसा तानीक लागला तर हांवें कितें करीचें कोंडूंक सुरू करीचें कितें कोंडीचें उदक खंय आसा पोंदा आमी जायत्या वस्तू आमकां जाय आसले गरज आसले आमच्या पांया बांदा माडोवन दवरल्या ते आमकांच मेळनात आत्म्याचे गुलामपणांत आसल्या वरवीं जायत्या वस्तू आसात जिणयेंत ते तुज्या लागींच आसात पांया बांदात आसात तुवें आनी माडोवन दवरल्यात देखून जेजू म्हणटा गरजेचें उदक उदक नीरू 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 म्हण ते रावपले 3 फावटी नीरू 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 आतां लोवू म्हणा नीरू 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 म्हणटना नी इरू
ದೇವರ ವಚನ ಎಂದರೆ ವಾಕ್ಯಗಳನ್ನು ಓದುವುದಲ್ಲ, ಶಬ್ದದಲ್ಲಿ ನಲಿದಾಡಬೇಕು ಅಂತದ್ದು, ಅಕ್ಷರದಲ್ಲಿ ನಲಿದಾಡಬೇಕು ಅಂತದ್ದು. ನೀ ಇರು, ಎಲ್ಲಿ ಇರು? ನೀನು ಅರಿವಿನಲ್ಲಿ ಇರು, ಗುರುವು ನಿನ್ನೊಳಗೆ ಇರುವನು. ಎಲ್ಲಿರಬೇಕು? ನೀನು ಅರಿವಿನಲ್ಲಿ ಇರು, ಗುರು ನಿನ್ನೊಳಗೆ ಇರುವನು. समजणे तर राव राहिलं, जाणवाय तर रावल्या रे तो देव आमचे ते राव तुला आमका सोला नव्हतलो. देखून मोगाळ बाबा बहिण्यानो, आज गरजेचे कितें तुका आनी म्हाका? ते जेजू, त्या विशयान जेजू उलयता. देखून तुवें आनी हांवें चिंतूंक जाय जे. दुसरें कोरिंथियन, सॉरी, 2 कोरिंथियन चॅप्टर 3 वर्स 17-18 ऐका. आमी घेतला तो आत्मो. हो सोमी म्हळ्यार आत्मो. हो सोमी म्हळ्यार आत्मो. आणि जंय सोम्याचो आत्मो आसा, जंय सोम्याचो आत्मो आसा, थंय स्वातंत्र्य आसा. तुम्ही जाणात जेजू क्रिस्त खंयसरी गेलो जाल्यार देवचा आरवा सैतान ताच्या म्हाका रावतले की कितें म्हणटले? जेजू परमोन्नत देवाच्या पुता म्हज्या खबरेक खंयसर पवित्र आत्मा आसा, वस्ती करता, थंयसर अशुद्ध आत्म्याक एंट्री मुखार रावना. पवित्र आत्म्या मुखार खोटो आत्मा रावना. मुखार बाबा भयण्यानो, जर खरेंच तूं आत्म्यान जियेत आहे, खोटो आत्मा तुका पळयले लक्षात जागो खाली करता की करिना? एक पटी एकलो पाद्राबा लागीं गेलो खंय पिरगजीच्या ह्या जागा लागीं, फादर जायते उणेपण म्हजें तें आसा, जायते अस्कत काय आसात फादर, कशें हांवें वळखुंचे, कोण म्हाका सांगतलो? म्हणटाना पाद्राबान म्हळें एक काम कर, काजार जा म्हळें. वय गे काजार जाल्यार कशें कळटा? काजार जाल्यार तुजें अस्कत काय तुजें उणेपण मात्र तुज्या आवयचें, बापायचें, भावाचें, भयणी सगळ्या तुज्या कुटुंबाचें उणेपण कितें आसा पळय तें पुरा भायर येतलें म्हणून. कोण सांगता? पळय तुमी सांगलें. देखून काजार जाल्ल्या वरवीं आनी अस्कत काय चडटा व्हरता काय उणें जाताय ना? मगळ बाबा भयण्यानो, पवित्र आत्म्याच्या मोगांत, देवाच्या मोगांत आसतना आमी ते कंतार म्हणटा न्ही, मोगास बांद तुवें बांदलोय, सर्गीस वैभव तुवें, मोगास बांद तुवें, सर्गीस वैभव, ये तू कृपेच्या आत्म्या बर तू देण्यानी वरत्या, ये तू कृपेच्या आत्म्या बर तू देण्यानी वरत्या, आत्म्या देवाच्या, आत्म्या बापाच्या, आत्म्या सर्गीच्या. स्वतंत्र खंयसर आसा? खंयसर क्रिस्ताचो आत्मो आसा थंयसर पराव्याचो आत्मो स्वतंत्र. तो मागण्या घेवंक सोडिना, स्तुती करूंक घेवंक सोडिना, आराधना घेवंक सोडिना, तो आडयता पराव्याचो आत्मो. जायत्यांक आमकां पराव्याचो आत्मो चलयता. हांगा लागीं आसली पळया, पयस आसली 50 किलोमिटर पयस जावन येतली, 8 वरां पयलें येतात. पूण हांगा लागसर आसली 10:30 वरार येतात, 11 वरार 12 वरार अशें येतात. कोणाचो आत्मो? तुमी सांगतात. पारावाचो आत्मो केन्ना स्तुती करूं वचोंक सोडिना, तो आडयता, राव राव, गेल्यार सई, गेल्यार सई, गेल्यार सई. निमाणें काबार जाता. एपेसकारांक बरयलें पत्र वाचून पाटियो. एपेसकारांक बरयलें पत्र वाचवरी 1:13 ओळ कितें म्हणटा? एपेजियन्स 1:13, पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका बेश्टें मेळना, कितें कसो मेळटा आयका, तें देणें कशें आपणावचें आयका. उपरांत तुमी हेर जातींच्यांनी सताचो संदेश म्हणजे पयलो सताचो संदेश म्हणजे तुमकां तारण हाडून आयिल्ली सुवार्थ आयकली, दुसरें तारण हाडून आयिल्ली सुवार्थ आयकाजे, आनी तिसरें अशें आयकून तुमी क्रिस्ताचेर बावार्थ दवरलेले वेळी बासवणेच्या उतरासरी पवित्र आत्म्यान तुमचे वयर मोर मारिल्ल्यान केदाळा पयलें कितें करीचे? संदेश परगड जायचे, उपरांत सताची सुवार्थ आयकाजे, आनी उपरांत पवित्र आत्म्याचे ते धाडा. आमकां कितें? आमकां आज आयला, सकाळीं आयला, सांजेर आमकां जायचे, पादोचेर माथ्यार हात दवरीचे, आनी त्याच फुडें आमकां पवित्र आत्मो. थोड्यांक हांव पळयता वस्तेरेतेरीक येतात, वस्तेरेतेर करतात, ताच्या उपरांत ती दोळ्यांच्या दिश्टीक पडनात 1 वर्स. त्या जाल्यार म्हाका कळटा ही खाली पवित्र आत्म्याच्या देण्या खातीर आयिल्ली मनशां म्हणून. हांगा 4 दीस देवाचे तर आयका तर निमाणे फादोचेर माथ्यार हात धर वयमू माकणी वयमू. थोड्यांक ती मात्र जायची, त्या खातीर येतात, मागीर ती नात, मागीर 1-2 वर्सां उपरांत परत त्यान येतात.
हांवें तुमकां सांगलें न्ही की एकलो एक भाव आयलो ताजो पूत आयला 9व्या क्लासीचो दनपारां 12 वरां थंय जेवताना म्हणटा ब्रदर एकच तुमी ह्या पादोचेरीन हात धर म्हज्या पुताचेर मागाची म्हणून कितें जाय ताका पवित्र आत्मा जायची पुताक जायची ताका न्ही मेळटा गी आमकां वेळ दिवंक नाका आमकां कालती जावंक नाका ताजे सांगत आमकां बसोंक नाका आयकोंक नाका पयलो संदेश मागीर ती सुवार्ता तुवें आयकून घेवची उपरांत तुका तें देणें मेळटलें आनी ते दाडा आमी गुलाम न्ही आमी कितें जावन आसा आमी स्वतंत्र जाता स्वतंत्र आतां पाटी यो हो सोमी म्हळ्यार आत्मो हो सोमी म्हळ्यार आत्मो आनी जंय सोम्याचो आत्मो आनी आसा जंय सर सोम्याचो आत्मो आसा थंय स्वतंत्र आसा उक्त्या मुखामळान सोम्याची महिमा प्रतिबिंबीत करता ते आरशे आमी सोम्याचे महिमेन चड आनी चड परजळता हारशे पळयल्यात गी तुमी पळोवन आयल्यात गी पळोवन येयचे नाजाल्यार लागीं कोणी बसना थंय पळोवन येवचें बरें आमी पळोवन आयला आतां संवसारी हारशे पळयतना आमचें प्रतिबिंब दिसता वय मू पूण पवित्र आत्म्यान तूं आनी हांव भरतना हो संदेश आयकून सुवार्थ आयकून सत मानून पवित्र आत्म्यान भरतना कोणाचें सारकें तुका आनी म्हाका दिसयता क्रिस्ताचें सारकें मोगाळ बाबा भयण्यानो कशें संवसारी हारसो आमकां आमचे सारकें दिसयता त्याच प्रमाणे पवित्र आत्मा क्रिस्ताच्या सारकें तुका आनी म्हाका दिसयता आनी क्रिस्ताच्या सारक्यान तूं आनी हांव त्या वेळार आमी चलता आनी आमी जियेता कोणाचें सारकें जायची क्रिस्ताचें सारकें जायचें जाल्यार ह्या संदेशाक ह्या सुवार्थेक आमी कान दिजे आमी वेळ दिजे आमी आयकाजे पूण पवित्र आत्म्यान बरोवन आमी आसतना जेजूचें सारकें तुका आनी म्हाका दिसता आनी तो आत्मो जेजू बरी देवाची महिमा लावंक देवाची महिमा गावंक तुका आनी म्हाका काम करयता की करयना करयता ती 18वी वळ वास पुरा उक्त्या मुखामळान सोम्याची महिमा प्रतिबिंबीत करता ते आरशे आमी सोम्याचे महिमेन चड आनी चड परजळता आनी ताच्या सारक्याची जावन रुपांतर जाता आत्मो जावन आसलेल्या सोम्याचेंच काम हें आमकां कशें रचलां देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्यासो ताणें म्हाका विणला ताच्या रुपास कुडीन म्हज्या भरला स्वास जिवासो संवसाराक हाडला ह्या संवसारांतले कामां रटावळी काजारां बिजनेस म्हणून आमी देवाच्या सारकें इल्लें होगडयता वय मू पूण हांगा सुवार्थ आयकतना ती मानून घेतना सत मानतना परत्यान आमी त्या आत्म्याच्या रुपाक येता देवाच्या सारक्याक आमकां तो आत्मो हाडटा मोगाळ भावा भयण्यानो मात्र न्ही त्या दाळा तुका आनी म्हाका कळटा कोण तुजो म्हजो बापाय वय बापाय न्हय गी म्हणून रोमांकारांक बरयलें पत्रवस्वर 4:16 वळ ऐका थंय कितें म्हणटा रोमन चॅप्टर 4:16 ऐका देखूनच भावार्थाचेर होंदून असलेली ही बसवणी देवाचे एक धर्मार्थ देणे जायशी केल्ली अशें अब्राहमाचे संततीक म्हणजे नियमशास्त्रा काल जियेतल्यांक मात्र न्हय बगार अब्राहमा बरी भावार्थ असलेल्या हेरांकी आदायाक पडाशी ती बसवणी केल्या कित्याक अब्राहमच आमाचो मेस्तांचो बाप वैगी आमी कोणतार म्हणटा न्ही बापय तूं वामसो बापा सर्वा मोगासो व्हडा मोगान कोणाक म्हणटा आमी हांगा अब्राहम आमचो बाप म्हणटा अब्राहम आमचो आनी तुजो आनी म्हजो बापाय कसो जावचो म्हाका हें व्हडलें सवाल आसलें पयलें कित्याक म्हळ्यार आमकां आमचो बापाय कोण म्हूण आमकां जायत्यांकी खबर ना म्हाकाय खबर नासली 30 आनी 5 वर्सां पर्यंत हांव म्हाका एक बापायची मात वळख आसली खंयचो बापाय म्हाका जल्म दिल्लो बापाय वाल्ली वलेरियन डिसोजा ताची मात्र म्हाका वळख आसली उपरांत 30 आनी 5 वर्साच्या प्रायर फादर जेरी लागीं डिवायन कॉलांत हांवें वस्ती रेद्वेरी केली थंय म्हाका कळ्ळें म्हाका 2 बापाय म्हणून आनी एक बापाय आसा म्हण कोण बापाय जो म्हज्या बापायक ह्या संवसाराक धाडिल्लो वलेरियनाक बाप संवसारांत धाडिल्लो सर्गीचो बाप आसा म्हण म्हाका कळीत जालें आतां कितले बापाय जाले 2 जाले ताच्या उपरांत हांगा येवन फादर जेरीन आवय बापायची शिकवण दिली त्या शिकवणेंत म्हाका आनी एक सदुगडापें जालें म्हाका 3रो बापाय आसा म्हणून भावार्थाचो न्ही आत्मीक बापाय देवाची वळख दिल्लो बापाय आत्मीक बापाय आतां कितले बापाय जाले 3 न्ही आतां आनी 4थो बापाय आसा हांगा
आता ओ बापय आता तुका कितले बापय पळया बसवण्या तुका आनी म्हाका आसात की अब्राहमाक आसात बसवणे आमकां नात बसवणे पुरा अब्राहमाक आसात आणि या देवाच्या आत्म्यान भरताना मग भावा भयणीन आमी भावार्था घेता आणि त्या भावार्था घेताना अब्राहमाचे बसवणे आसात पळय ते ताका मात्र नाही तुका आनी म्हाकाय म्हणजे हांव तुजी संतत वाडयतलो तुका राष्ट्रां दितलो दायज दितलो ग्रेस्काय दितलो अब्राहमाक एकल्याक न्ही त्या भावार्थांत येताना ते तुका आनी म्हाकाय जाता आणि वो भावार्थ तुका आनी म्हाका कोण हाडचो पवित्र आत्म्यान हें उतार आयकून ते सत म्हणटाना कोण घेवन येता देखून आमकां कितले बापय 4 बापय जाले देखून आमकां सारकी सतां उगडापी करता पवित्र आत्मो हें सत मानून त्या सतांत जी अशें करता पवित्र आत्मो देखून मोगाळ भावा भयण्यानो आशिर्वादाची शिकवण आयकल्यार आशिर्वाद मेळटाय मेळना थोड्यांक गावले आशिर्वादाची शिकवण आयकायची म्हाकाच एका भावान सांगिल्लें एक ब्रदर आसा खंय ताजे लागीं एक 30-40 खाली आशिर्वादांची उतरां आसात खंय ती उतरां सांगून लोकांक बरें करून आशिर्वाद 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 म्हणून पूण ताणें म्हणलें ब्रदर जिणी बदलूंच्या विशयांत मन बदलूंच्या विशयांत संवसाराक पयस जावच्या विशयांत ते शिकवणें नात म्हणून हांगा कित्याक लोकांक कोडू लागता की म्हणून आमी हांगा आशिर्वादा विशयांत उलयना आमी मन बदलूंच्या विशयांत जिणी बदलूंच्या विशयांत हांगा देवाचे उतार दिता देखून लोकांक ते आयकूंक बारीक कठीण लागता तुमकां हें कठीण जाता की कितें म्हळ्यार मोगाळ भावणीनो मन बदलल्या शिवाय जिणी बदलल्या शिवाय रक्तावाचे सैम सोडणं देवाच्या सैमात आत्म्याच्या सैमात आमी आसल्या शिवाय अब्राहमाचो आशिर्वाद तुजेर म्हजेर देवून येना खाली टायमपास करना आमी अशी येते तशें जाल्यार शिकवण्यो प्रॉस्परिटी विशयांत ग्रेस्काय विशयांत आशिर्वादा विशयांत जायते आसात दितेले पूण जिणी बदलापा विशयांत जेजू उलयल्लो देवाच्या राजा विशयांत की जिणी बदलापा विशयांत जेजून अशें सांगूना सर्गींचे लाज लागीं पावना या जोडा म्हणून कितें म्हणलें पत्की जिणी बदला तेच तसल्यांक मात्र देवाचे राज लागीं पावला म्हणलें मोगाळ बाबडीनो आयकूंक कोडू जावंक पुरो पूण तातूंत जिवीत आसा ते कन्नडांत म्हणटात ಅದರಕ್ಕೆ ಕಹಿ ಉದರಕ್ಕೆ ಸಿಹಿ म्हणून ಅದರಕ್ಕೆ ಕಹಿ ಉದರಕ್ಕೆ ಸಿಹಿ आयकूंक कानाक या जिबेक कोडू जावंक पुरो पूण तुज्या भितर गेल्या उपरांत तें कितें जाता तें गोड जाता तें जिवीत जोड दिता ह्या उतरा प्रमाणे आमी आयकून अब्राहमाच्या भावार्थाक आमी येताना ती आशिर्वादां ती बेसावां तुजी आनी म्हजी जातात आनी ते दळ आमी भिवची गरज आसा की बिलकुल ना देखून आमी भावार्थांत घड जायची खंयसर आमी घड जायची हिंगे पयशांत बँक बॅलन्सांत न्हय मोगाळ बाबडीनो भावार्थांत तुवें आनी दिसान दीस घड जावन येयची ती ताचें पत्र वस्वर 3:5 वळ हे पवित्र नवे व्यक्तित्व तुका आनी म्हाका घेवन येता म्हणटा टायटस चॅप्टर 3:5 आयका ही सोडवून पुन्हा जल्माच्या स्नाना मोरिफात आनी पवित्रोत्म दिता त्या नव्या व्यक्तित्वा मोरिफात ताणे आमकां फोव केली पवित्रत्व तुका आनी म्हाका कसलें व्यक्तित्व दिता नवे देवाच्या आत्म्या प्रकार जिवचें ताका महिमा दिवचें ताजी स्तुती करचें ताजी खुशी करची कोणाय केली बेजार जाल्यार व्हडना पूण देवाक खुशी करचें व्यक्तित्व पवित्रत्व तुका आनी म्हाका जोड दिता मोगाळ भावा भयणानो मात्र न्ही दिसान दीस आमकां कितें करता नवी करता आमचें तें बदलावण हाडटा वय आमी देवाचें देखून आमी बदलावण जायची दिसान दीस म्हाका बदलीची आनी देवाच्या उतरा सारकें ताज्या आत्म्या सारकें म्हाका जायचें आमचें चिंता पवित्रत्व तुका आनी म्हाका हाडटा संवसार आमचें तें बदलावण हाडटा की ना संवसार आमकां बदलावण हाडिना इगर्जेंत गेल्यार हॉलांत गेल्यार ध्यान मंदिरांत गेल्यार आमकां बदलावण हाडिना बदलावण आमी जायना निसाय की पवित्रत्व तुका आनी म्हाका बदलावण हाडटा नवी करता नवें व्यक्तित्व हाडता न्ही हांगा येवच्या पयलीं आमकां कांय म्हणी कळीत आसलें की न्ही आमी क्रिस्तांव जावन आसल्या वय कितलीं वर्सां वय मू रोमन कॅथोलीक आमी जावन आसल्या वय पूण आमचें तें बदलावण आसलें की ना हांगा येवन हें उतार स्विकार केल्या उपरांत पवित्रत्म्यान आज तुज्या आनी म्हज्या जिणेंत कितली बदलावण हाडली आनी कितलें नवें जीवन हाडलां की हाडूं ना पळया आमी म्हणटा न्ही जिवाळ कर म्हाका जिवाळ कर सुफळ कर म्हाका सुफळ कर कोरिंथांक बरयलें दुसरें पत्र वस्वर 3:6 वळयका कितें म्हणटा 2 कोरिंथांचे 3:6 कितें म्हणटा ताणेंच आमकां नव्या सल्ल्याचे मनियरी जावन योग्यता दिल्या हो सल्लो म्हळ्यार परपिनिशी गेल्ल्या नियमाचो न्हय पळया पवित्रत्व तुका नियमाचो गुलाम करिना नियमा विशीं न्हय पूण आत्म्याचो
बरपिनी शिगल्ले नियम मोर हाडता मरण हाडता पूण ओत्मो जिवीत दिता पळय गे मोगाळ भावा भयणीनो, आज आमी रोमन कॅथोलिक म्हणटा, कातोलीक म्हणटा ती जिवितांत आसा ती मरणांत आसात. तुका आनी म्हाका हांगा कळा जे जर आमी आणखी ते नियम पळटाव, धर्माचे, संस्थाचे, मनशाचे नियम पळटाव जाल्यार आणखी आमी मरणांत आसा. पूण आज तूं आनी हांव नियम पाळिनासतना आत्म्या प्रमाणे जियेता जाल्यार आमी खंय आसा? आमी जिवितांत आसा. देखून हें तुका आनी म्हाका सारकें समजाजे. मोगाळ भावा भयण्यानो, देव म्हळ्यार कोण? आत्मो. कुंभारांत देव, कालशींत देव, सक्रामेंतांत देव, ह्या पोट्यांत देव ना. देव म्हळ्यार आत्मो. इप्रा नियमा मनशाची, इप्रा देवाची नियमा न्हय. देवाचे नियम तुवें आत्म्यान जियोवचे, आत्म्याक सरस्वतीची सेवा करची. हें तुका आनी म्हाका समजाजे. जेदोळ पर्यंत भियान आमी नियमां पाळटा आमी न्हय देवाचे, आमी मरणाचे. आमी जेन्ना आमी धैर्यादीक जावन आत्म्या प्रमाणे जियेता, देवाक खुशी करता, आमी जिविताचे. आमी शिकोवन आयकल्या दक्षिण जिविताचे जायना मोगाळ भावा भयण्यानो. गेल्या त्या हप्त्यांत दुखतीक भावांनी म्हाका हांगा देवाचे जर आयकूंक घेवच्या भावांनी म्हाका थोडे व्हिडिओ हें केल्यात, फॉरवर्ड केल्यात. त्या व्हिडिओंत तुमकांय मेळ्ळा जावंक पुरो. थोडे म्हणटात तांच्या अन्य जातीच्या परबे वेळार आमी तांकां विश केला, आतां क्रिस्मसा वेळार ते आमकां विश करतात म्हणून. आमी नियम पाळला देखून तेय नियम पाळटले. आमी तांचो फोटो व्हडल्या पिरगजीन घालून ताका महिमा दिला देखून ते आमच्या पेस्ता वेळार आमकांय ते महिमा दितले. पूण फायदो आसा की दोगांयकी मरण हाडटले. दोगूय मरणाच्या पासांत आसात नियमां घेतिल्ले. जें तुका आनी म्हाका कळीत तेजे आत्मो नियम हाडिना, आत्मो जिवीत हाडटा. आत्मो तुका आनी म्हाका देवाची वळख करून दिता. आत्मो तुज्या आनी म्हजी भिरांत गुलामपण पयस काडटा आनी तुका आनी म्हाका स्वतंत्र करता आनी आत्म्या प्रमाणे जियोंक लायता. रोमाकारांक बरयलें पत्र बसवर 8:9 वळयका. रोमन चॅप्टर 8:9 तो आत्म्या प्रमाणेच तुका आनी म्हाका जियोंक लायता. देवाचो पवित्र आत्मो तुमचे ते जियेता वय जाल्यार तुमी रक्त मांसाचे अपेक्षे प्रमाणे न्हय, बगार पवित्र आत्म्याचे कुशे प्रमाणे जियेतात. पळय न्ही रक्त मांसाची अपेक्षा कितें म्हण तुमी जाणात. तुमी वस्तेरीतीर केला, देवाचे उतर आयकला, तुमी जाणात मोगाळ भावा भयण्यानो. जर तुका आनी म्हाका आत्मो चलयता जाल्यार आमी ह्या मनशा सैमांत कितें बरें आसा पळय ताका खंयच्याक आमी गुलाम न्हय. मागीर देखून आज इतले वर्सां देवाचे उतर आयकून ही सतां जाणा जावन निजाय की म्हाका आत्मो चलयता गी हे सवाल तुका आनी म्हाका मोगाळ भावा भयण्यानो. आणखी आमी संवसारी लोकां बरी तेंचो लढाई, तेंचो झगडें, तेंचो पोरणे जिवीत आमी घेवन येता जाल्यार कांय बरेंपण जायना. दिसान दीस तुका आनी म्हाका आमी बदलिताना, दिसान दीस ह्या आत्म्याची तुका आनी म्हाका आमी करताना तातूंत प्रतिफळ आसा, तातूंत जिवीत आसा मोगाळ भावा भयण्यानो. कितले आमी आत्म्याच्या सक्तेन जियेता पळय, देवाची खुशी करता पळय, तितलो आमचो भावार्थ कितें जाता वाडोवन येता. पवित्र आत्मा तुजो आनी म्हजो भरवसो वाडयता म्हणटा. आतां हांवें शिकोवन दिल्ल्या वरवीं तुमचो भरवसो वाडना, वाडटा गी ना. जर तुमी ती मानून घेतली, पवित्र आत्मा तुमचो भरवसो कितें करता? देवा तें आसलो भरवसो वाडयता. रोमाकारांक बरयलें 15:15-13 वळयका. रोमन चॅप्टर 15:13 ऐका. तर देव भरवशाचे मूळ. आता देव भरवशाचे मूळ तुम्ही ताचे दवरलेल्या भावार्था उदेशी, तुम्ही ताचेर दवरलेल्या भावार्था उदेशी तुमकां पुरत्या संतोषान आनी समाधानान भरूं. पळय आनी गी आमकां संतोष आनी समाधान केदाळा मेळटा? केदाळा मेळटा? लॉटरी उठल्यार गी फाटल्या दिसांनी ते कोण बनेगा करोडपती आसा पळय, 1.5 महिन्या पयले एकल्याक 1.5 करोड जिखले. 1.5 की 2 म्हाका दिसता 2 महिने जाले. एकलो 1.5 करोड जिखलो. ते 1.5 करोड जिखले आपल्याक कितें आसलें पळय तेय ताणें वगडायलें खंय पुरा. त्या दीस ताका भारी संतोष जालो 1.5 करोड जिखलो म्हणून. ताज्या उपरांत कितें ताज्या लागीं आसलें पळय तें पुरा कितें केलें? 1.5 करोड येवनी संतोष आसा गी? नांव संतोष म्हणल्यार कुठले आमकां आमचे भितर संतोष ना. पवित्र आत्मा तुका हाडटा जाल्यार संतोष आसा, समाधान आसा. आनी पवित्र आत्मा केदाळ हाडटा ही सुवार्ता आयकून सत मानतना तुजो भावार्थ वाडटा, भरवसो वाडटा आनी त्या दाळा जिणेंत कितें येता? त्या दाळा आमी म्हणयत संतोष उक्कुते, संतोष उक्कुते, संतोष उक्के उक्कुते, हालेलुया येसू नन्ना रक्षक नन्ना पापा तोळेदा. ना जाल्यार पवित्र आत्मा ना जाल्यार पाद्र्या बा म्हाका उडते आसता. तो 63 वर्साच्या प्रायार उडता.
जिंके बरे आनी आमी अर्थ आसाय ताका न्हिदे दोळ्यान ते जेमे दोळ्यान कळटा पवित्र आसा की नांगी म्हणून. थोडी हांगा नवी नवी मनशांक आयिल्ल्यांक हांव पळयता ती पळय म्हळ्यार थोडी ताळयो पेटतात न्ही हालेलुया नाचतात ती नवी आयिल्ली मनशां रूख जातात. हांकां कालें जालां हांकां कितें जालां न्ही आमच्या पिरगजांनी केन्ना अशें जायना आमच्या हॉलांनी अशें जायना हांकां कितें जालां की म्हणून तरणाटी सोडा म्हातारी वरेक डॅन्स करता पळोवन तांकां अजाप पावतात ती. हांवें म्हणचें तुमी धर्ण 4 हप्ते या तुमकां तो चातमो येतलो मागीर. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. धर्ण 4 हप्ते या तुमकां तो चातमो येतलो मागीर डॅन्स करचो मागीर प्राय ना म्हातारी दोंकारी ना कोणी पळयता काय आसाय आमकां लज आसाय ना. पवित्र आत्मा मोगाळ भावा भयण्यानो तो आत्मा तुजें तें म्हजें तें येता ना बेंबीरांत ना लज म्हाका दोशी ना पुरासाण ना उत्साह भरित जीवन. देखून थोड्या फावटी नवी आयिल्ले अजाप जातात. प्रायची मेरी बाय म्हणून येतलो कितें डॅन्स कसले स्टेप दिजे खंयचे हिरोईन आतां घालची नात तसले स्टेप कित्याक तिच्या प्रायाला तिच्या बोळान तिणें घालूंक जातात की आत्म्याची सकत आत्म्यान भरतना मात्र जाता मोगाळ भावा भयण्यानो. पवित्र आत्मा तुका म्हाका असले संतोष भरीत जिवीत घेवन येता. आळशी जिवीत हाडिना कुरवाल्लें जिवीत हाडिना. देवा तेनके भरोसो वाडयता भद्रती वाडयता. कोरिंदकारांक बरयल्लें पयलें पत्र वस्वर 13-11 वळयका आमी ल्हान भुरग्यां बरी करून जो म्हणटा देवाचें उतर. हांव भुरगो आसतना भुरग्या बरी उलयतालो. विलपीचें एक पद आयकोना गे तुमी हांव धाकटो आसतना बेश्टे रडतलो म्हणून. पावल हांगा सारकें सांगता हांव भुरगो आसतना भुरग्यां बरी करतालो पूण आतां पळयात ताका देवाचो आत्मो चलयता देखून तो भुरग्यां बरी करिना. थोड्या फावटी आमी भुरग्यां बरी जाता न्ही आमी पळया देवाचें उतर आयकूंक जाय म्हणून पांत्यार उठून कुडलें नांव नश्ट करून आमी धांवन येता हांगा आयकूंक जाय म्हणून. हांगा आयिल्ल्या उपरांत आमी भुरग्यां बरी हांगा आयिल्ल्या उपरांत आमकां बसूंक जायना आयकूंक जायना परतान आमी भुरग्यां बरी करता. जाणट्या बरी येता आयिल्ल्या उपरांत कितें जाता आमी भुरगीं कशीं म्हण तुमकां कळीत आसा मू. हाज्या पयलें फादर जेरीन तुमी सांगलेलें आयकलां वय मू. फादर जेरीन शिकोवन दितना लोक सच्च आयकता काय वय मू पळयलां मू. पूण भुरगीं आयकता ती अशें कर भुरगीं आयकता ती भुरगीं खावन दिता ती चॉकलेटां खातात बिस्किटां खातात ते हांगा धांवतात बसतात या थोडी न्हिदतात. तांकां गोत्ताय फादर जेरी म्हणून ब्रदर म्हूण तांकां गोत्ताय फादर जेरी कडक्क म्हूण तांकां गोत्ता आसाय तांकां गोतना आमकां गोत्ता आसा देखून भुरग्यांक गोत्ता आसाय. तांकां कोण जाल्यार आतां मोदी येयला ती भियाता ती चॉकलेटां खावन ती डॅन्स करून ती नाचोन ती आसा तांकां भिरांत ना. एक पुढे टिचरीन भुरग्याक विचारलें की इस्काला येतना 9 वरांचे वता 10 वरां रायला कितें रे इतलो वेळ म्हणटाना म्हज्या फ्रेंडाचो 100 रुपयाचो नोट सांडून गेल्लो वय गी तूं सोदूंक पडलें की सोदून पडून हांव ताजे उबे रावल्लो तसो ते आशिल्लो. असली पुरा भुरग्याची कामां असली पुरा भुरग्याचे बुदी. एक पटी भुरग्यान बापायक म्हज्या बरी ग्लास आसलो सोडा ग्लास म्हणटात पळय धाट्ट आसता थोड्यांचो. बापायक ग्लास आसलो डॅडी तेणें विचारलें बापायक डॅडी तुका तो ग्लास घाल्यार ल्हान आसली वस्त व्हडली दिसता गी म्हणून पळय म्हणलें खंय बापायन. तर एक काम कर सायबा म्हाका केक दिताना तो ग्लास काडून दी म्हणून. कित्याक काका व्हडली दिसता देखून केक दिवची कशी हेणे ल्हानसो कुडको दिता ताका व्हडली दिसता हाका ल्हान जाता देखून डॅडी दया कर तो केक दिताना ग्लास एक काडून दी म्हण ते आसा. हे भुरग्या बुदी. सांबाळ म्हणटा हांव तुमच्या बरी भुरगीं आसा आतां हांवें बडी सांगिल्लें आतां ल्हान भुरग्याक पॅम्पर घालतात वय मू पळय की न्ही म्हाका 50 वर्सां जाल्यां म्हाका पॅम्पर घाला कशें दिसतात. तुमी आसतात गेले तुमकां घाल्यार कशें दितात. 25 वर्सांचो गाबरू जेवण जालाय हांगा पॅम्पर घालना वयल्यार समजता मू कोंकणी. तर आमी ते साली ते आमची जीण कित्याक सोडिना मोगाळ भावा भयण्यानो. देखून सांबाळ म्हणटा हांव भुरगीं आसतना धाकटो आसतना हांव करतलो वय तोय म्हणटा पळय तोय करतलो आमी करतले. आतां म्हाका आत्मो चलयता देखून तो कितें म्हणटा पळया.
हांव भुरगो आसतना भुरगो आसतना भुरग्या बरी उलयतालो भुरग्या बरी उलयतालो भुरग्या बरी समजतालो बरी समजतलो डान्स करतलो उलयतलो पुरा करतलो शिकोवन आयकतना न्हिदतलो आनी भुरग्या बरी चिंततालो भुरग्या बरी चिंततालो चिंता बी भुरग्यांचेंच आतां जाणतो जातस भुरगेपणाच्यो सर्व संगती हांवें सोडून सोडल्यात आतां 80 वर्सां जाला आनी देखून तो जाणटो न्हय आतां ताका देवाचो आत्मो चलयता देखून तो म्हणटा आतां हांव कोण जाला आतां हांव जाणटो जाला मोगाळ भाव भयणींक तुमी ल्हान भुरगीं आसूंक पुरो प्रायंत पूण आत्मो चलयता जाल्यार ती जाणटी थोड्यांक हांवें पळयलां 3-4 वर्सांची भुरगीं वरें कशेंच आयकतात कित्याक ती भुरगीं न्हय तांकां आत्मो चलयता ल्हान भुरग्यांक हांवें जायत्या फावटी उल्लेख केला आमचे भुरगे वेलिना येता आमचे भुरगे हांगा ओलिशा येता ही थोडी भुरग्यांक हांवें पळयलां आतां तांकां आत्मो चलयता देखून मोगाळ भाव भयणीनो जाणट्या बरी ल्हान भुरगीं पूण तांणी अर्गां दितना साक्ष दितना तांची उतरां जाणट्या बरी आयको ना गे तुमी म्हाका संवसाराची आशांतल्यान पयस दवरलाय पयशांच्या आशांतल्यान म्हाका पयस दवरलाय असली उतरां तांची ह्या प्रायर उलोवण्या जाणट्या बरी कित्याक पवित्र आत्मा उलयता पवित्र आत्मा चलयता सांबाळ म्हणटा भुरग्या बरी हांवें भुरग्या बरी आसलो पूण आतां न्हय आतां आमी आत्म्यान चलयतली आत्मा आमकां चलयता देखून त्या भुरग्यापणाचो हांव न्ही म्हणटा सांपावलो एपेसकारांक बरयलें पत्र वस्वर 4:30 वळयका देखून आमी भुरग्या बरी जाता आमचे भितर देवाचो आत्मो आसा ताका आमी दुखयता एपेजियन चॅप्टर 4:30 आयका आमी ल्हान भुरग्या बरी ह्या सतांत भुरग्या बरी जाताना परत्यांत आत्म्याक आमी दुखयता देवाच्या पवित्र आत्म्याचें मन तुमी दुखयनाकात देवाच्या पवित्र आत्म्याचें मन तुमी दुखयनाकात कित्याक आमकां सुटका दिवंक आसा त्या दिसा तुमी आपणाचें मन कळीत जावचे खातीर त्या सत्म्या वरवीं देवान तुमचे वयर मोर मारल्या आमी पळया ओ मिसाक वचना जाल्यार पाद्र्याक काय याजा काय सांगता की पूण बियान आसा पूण ओ याजाक तुका निमाण्या दिसा सुटका दिता की दिना आमचो संस्थ आमचो धर्म आमची जात तुका आमकां सुटका दिना निमाण्या दिसा तुका आनी म्हाका ओ म्हजो ओ देवाचो म्हण सुटका दिवचो पवित्र आत्म्यान मोगाळ भावा भयण्यानो कोणें दिवची सुटका पवित्र आत्म्यान पवित्र आत्मा साथ दिता ओ म्हजो ओ एंड्रू म्हजो जीण भर ताणें म्हजी खुशी केला म्हज्या आत्म्यान तो भरला आत्म्या प्रमाणे तो जियेला म्हजो म्हण साथ दिवचे पवित्र आत्म्यान आमचे धर्म दिना आमची जात दिना रोमन कॅथोलीक आमकां सांगना ओ म्हजो सांदो जावन आसलो कोणीय थंयसर येनात पूण कोण सांगता देवाचो आत्मो देखून ताका मानवताना मेसवाताना एक दीस तो पवित्र आत्मो हे म्हजे भुरगे ओ म्हजो भुरगो ओ देवाचो भुरगो म्हण साक्ष दितलो मोगाळ बाबडीनो तेच पवित्र आत्म्यान आमी देवाची म्हण साक्ष दिवच्या खातीर तसली जिणी आमी जियेवया तेच जिवितांत आमी मुखार या आनी जी विश्वासाची वाट आमी धरला ती वाट पूर्ण या संपूर्ण करूंक आमी प्रयत्न करया तसो आत्म्या रुपार आसलो देव आमकां असाध्य म्हणलेली कामां तो साध्य करून दाखयतलो हेंच भाग उतार आयकले आमकां हर एकल्यांक फावो करून दी म्हण आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. Woo!